क्रिकेट क्लब जो आमचो खुद्द बेती बेतीचो जो आसा तो खुबशे उपक्रम ह्या वाठारांत करता तेन्ना ते क्रिकेट खेळटा फुटबॉल खेळटा आनी आत्तां जे चवथीक जे डेकोरेशन कॉम्पिटिशन आसता मकर कॉम्पिटिशन आसूं की बाकीचे जे लेडिजां खातीर आनी कितें कॉम्पिटिशन आसूं ते सगळे कॉम्पिटिशनां हे करता त्याच्या खातीर त्यांचे हांव मना काळजांच्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज आमची जी शाळा आसा जे आमी हांगा शिकलेले जे बेतीन फस्ट टू फोर्थ पर्यंत आमी जे शाळेंत शिकलेले आसा तेंच्यांनी एक आयज उपक्रम आयज हातीन घेतलो आनी जे माणकुली जी भुरगीं आसा पयली ती चवथी तेच्या खातीर आतां पावसाचो टायम जाल्लो आसा तेच्या खातीर आयज आमी हांगा सगळे जाण जे आमचे ह्या वाठाराचे वॉर्ड नंबर 5 नारायण नायक पापा आसूं किंवा आमची झॅड पी कविता गोपेश नायक आसूं हे सगळे जाण हांगा आयज जमा जाल्लेले आनी जे आमचे स्पॉन्सर आसा तेवूय जमा जावन आयज आमी हांगर 47 हांगर वांटप केल्लेले आसा भुरग्यांक आनी ही शाळा जी जावन आसा ती आतां म्हाका दिसता बऱ्या पैकी आयज ही सजलेली आसा तेन्ना आमचो माननीय आमदार परवडचो रोहन सर हेणें फुडारपण घेवन हे शाळेचे कंप्लीट कायापालट केल्लो आसा तेच्या खातीर तांकां मोठ्या तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच तेचो तेको आमकां सदांच आसतलो आनी ज्यो आमी ऑलरेडी टिचरींक ज्यो हांगा शिकयता तांकां ऑलरेडी सांगलां तुमची कितें डिफिकल्टीज आसा ते आमकां सांगच्यो आमी तो इनिशिएटीव घेवन जीं जीं कामां आतां थोडीं अधुरी उरल्या ती आमी कामां करून दितले म्हणून थँक्यू. नमस्कार. आयज बेतीम युनायटेड स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हेंच्यांनी हो एक जो असो बेतीचो क्लब आसा जो स्पोर्ट्सानूच न्हू तर सोशल वर्कानूय एक्टीव आसा. बेतीम युनायटेड क्लब खुबश्यो एक्टिविटीज करता जश्यो कोविडाचे टायमार तेंच्यांनी भरपूर रस्त्यार येवन लोकांक हेल्प केल्लें आसा. तशेंच बारीक बारीक कामां म्हटल्यार बायलां खातीर कुकींग कॉम्पिटिशन आनी गणपतीच्या टायमार डेकोरेशन कॉम्पिटिशन प्लस दिवाळेच्या टायमार आकाश कंदील कॉम्पिटिशन अशीं खुबशीं कॉम्पिटिशनां ते करीत आसा. आयज हे आयज तेंच्यांनी आनी एक सोशल वर्क म्हटल्यार जी शाळेची जी भुरगीं आसा हांगसर तेंकां सगळ्यांक आयज सत्र डिस्ट्रिब्यूट केल्ली आसा. सो ह्या खातीर हांव बेतीम युनायटेड क्लबाचें हांव अभिनंदन करतां आनी तेंच्यांनी अशेंच प्रोग्राम फुडें चलोवचे. बेतीम युनायटेड क्लब जो आसा हो एक ह्या क्लबाक आमचे परवडचे आमदार रोहन फोटी हांणी भरपूर हेल्प केल्लो आसा. सो हांव तांकांय थँक्यू म्हणटा कारण तेंच्या फुडारपणान अशे बारीक बारीक क्लब्स आनी अश्यो बारीक बारीक एक्टिविटीज परवरीन जाता ह्या बद्दल हांव ह्या खातीर हांव तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.